No, I'm calling up CM. CM's mobile is switched off. Then how I'll get appointment from CM? दोनों दोरी म्हणून सांगता It's not that section 144 is there. आता स्टार्ट What is section 144? Section 144 is there. मतलब section 144 में कितने वो कितने लोग जमा दफा देना ना section 144 में कितने कोविड ऐसा we are all taking care आम्ही हंगामा करता येऊ ना आम्ही आता 5 जण ऑटोमॅटिक आता तुम्ही असा ड्युटी चलो तुम्ही सुविधा आम्ही फ्रंटलाईन वर्कर I respect that why I don't get chai and coffee appointment के बाद तुझे CM hello no I'm talking to Suresh Patra आम्ही सर्वंट पब्लिक सर्वंट आणि आम्ही किती आम्ही लोकांची सर्वंट आहे पळय आम्ही रस्त्यार पळय काल हांव आख्खे हालतीन भोंवलो सॅनिटरी पॅड्स दिवपा रामनगरी गेले खंय बेती खंय पॅड्स दिल्या मागीर चिमल्यार वचून हांवें सॅनिटरी पॅड्स दिल्या म्हाका डेंजर ना बट वी आर मेंटेनिंग सोशल डिस्टन्स आतां पळय ती शीप वता दॅट शीप इज गोईंग टू युरोप नाका गोंयकारांक सांबाळपा नाका दे आर द सन ऑफ द सॉयल ताजे कडेन भीक मागपा आयल्या सगळे मिनिस्टर MLA सगळे आयले सगळे पॉलिटिक्स करनाका म्हूण सांगपा आयला फक्त म्हणजे ऑफिशियल लेटर दिवपा आयला when MLAs can go how many of them have taken appointment they direct because the MLAs and ministers त्यांना डायरेक्ट वचपाक मेळटा आनी हांव प्रतिमा कुटिनो म्हणून आय एम रिप्रेझेंटींग म्हाका ते हांव त्या बायलांच्या हेका लागून आयला आनी आय एम रिप्रेझेंटींग दोज men gentlemen who are the ship is been docked there in Mumbai please let me go रावत बाब आमकां वचपाक दिना कोणा वचपाक दिवपाना तूं मुगे बायलां हाडावन दवरली सकयल स्क्वेरा कडेन तांकां तिकून धाडना तांचे कडेन पासीस आसा एंड दे आर ओनली 1 2 सेपरेट बायलांक हाडावन दवरला CMाक फोन मारल्यार CMागे मोबायल आसा स्विच ऑफ तूं मारून पळय न्ही तुजो फोन घे स्पेशल नंबर आसतलो तुमचे कडेन मार CMाक फोन मार सांग प्रतिमा कुटिनो आयली म्हूण सांगता तुमकां जाय जाल्यार म्हाका ऑफिशियल कार्ड वच आनी ताका सांग आय जस्ट वॉन्ट टू डू दीस कसलें न्याय आमी कोणा लागून आमी झगडपा आयल्या बोर्ड मारपा आयल्या इतले दीस वगैरे रावलो प्रतिमा मातशी सांगता कित्या खातीर आयला तूं अशें हांव पयलीं वता मरे कितें मरे ताका ऑफिशियली सांग कित्या खातीर आयला करून पळय हांव कित्याक आयला हांव प्रमोद सावंताक जो चीफ मिनिस्टर आसा गोंयचो BJPचो आमचो ताका सांगपाक आयला की आय एम जस्ट कम टू रिक्वेस्ट हिम टू गेट बॅक गोवन सीफेरर्स ही शूड इट्स हाय टायम CM हॅज टू इंटरवीन नाव 2 दीस करून आसा तो आतां फाल्यां वेनिसडे दी शीप जी आसा बॉम्बे डॉक जाल्ली ती आतां युरोपांत वचपा आसा आनी युरोपांत गेली जाल्यार मागीर गोंयचे 66 भुरगे आसा पळय तांकां कशें हाडटले गुरुद्वारा आनी हरिद्वारा जे गुजराती स्टाफ आशिल्ले तांकां AC बस धरून हाडले म्हळ्यार हांकां जाय तें जाता आनी आमची एक गोंयची भुरग्याच्यो बायल्यो नात आवय नात भुरगीं नात हांकां वडवडून मरपा धाडटात अरे हांव सांगता हाडात तांकां एज सून एज पॉसिबल आयज जाता कितें करा प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी कडेन जायना तांकां जाय तेन्ना सगळें जाता मरे CM is only telling I've seen MLAs coming requesting some are doing politics coming at the cost of the seafarers I'm just come to plead I have made an official letter to tell him get them जाल्यार it's high time ते भुरगे समज युरोपांत गेले युरोपांत तुमकां खबर आहा you know how the pandemic is been rising it's on rise the corona virus आणि युरोपांत थंय ऑलरेडी केसीस भरल्या थंय एकले 2 जाण मेले जाल्यार मागीर कोणा रावल्या मडे हाडपा रावल्या मागीर मडे हाडटले सो आय एम जस्ट कम टू रिक्वेस्ट हिम ऑफिशियल लेटर हांवें केल्लें आसा उत्तम बाब सुदेश म्हाका धाड मातशें पळय तुमी भितर नाटकां करनाका हांव बरे भाशेन रेस्पेदान आयला मेळटल्यान वतले हॅलो हय CMा मेळपाक ते कोण उलयता
आमी एक्चुली आशिल्ली जायतीं जाणां चर्च स्क्वेरा कडेन तुका आमच्या आडायन गेला. कोण उलयता कोण उलयता कोण उलयता सर सदानंद तनावडे ओके आम कमिंग 1 मिनिट सर 1 मिनिट हांव ते उत्तमा कडेन उलयता तिकडे उलयता. हांव म्हणटा हे येवन हे सगळे आमदार मिनिस्टर आयले कितें जालें ना एटलीस्ट हांव तेजे पांय पडपा आयला. बरें सदानंद तनावडे प्रेसिडेंट सगळे आता तांकां सांगून धाडटा तूं कितें जालें काय काय आतां द प्रेसिडेंट ऑफ BJP इज कॉलिंग. टेक द नंबर. आता बाप तुजे कडेन आतां प्रेसिडेंट BJPचो सदानंदाचो नंबर ना. यू आर वॉकिंग वेरी ऑलवेज यो बायलां आसा न्ही यो बायलांक न्ही अशें तुमी त्रास करता ते बायलो चलून येता पळय चर्च स्क्वेरा कडेन तांकां हाडयलें एंड नोबडी कॅन स्टॉप देम बिकॉज वी हॅड पासीस ऑफिशियल पासीस आर देर. तुमी मागून घेता कित्याक वापस करता आमी बरे भशेन आयल्या मेळटा आनी वता मरे ताका सदानंदा नंबर घे. तुमी म्हणटा अपॉयंटमेंट घ्या CM फोन ऑफ करूंक आसा कोणा कडेन अपॉयंटमेंट घेतले 982221 29867. लस नाही तुम्ही भितरच काडून गेला लो त्या व्हॅल्यू खबर आसा आमगेलो. हांव काय ना हांव 3 मिनटां बसतलें सेक्शन 144 लायलो आसा आमी काय ना झुंड करून येवना आमी बॅनर आनी फॅनर घेवन येवना आमी ऑफिशियल पास घेवन आयले. They're going and getting them on the slope. No, do not follow. This channel is there. Pasta. ठीक मरे तांगे बायले आमी बुद्धी बारी बडबडपा लागल्या आनी तांचे मोडे हाडटले तुमी. They are already in Bombay more than 40 days now. They are suffering. They might go in depression and they might commit suicide. They are crying. Go on social media and see how they are crying to get them. I was just waiting because all MLAs were coming, talking and all the stories. I was listening to all the stories. But what is making me feel bad is that it's just one day left. They are going. Everybody European गेल्यार it is very difficult. And they are not having coronavirus. हांव एक सांगता की CMन चॅकींग करचें. तांकां हाडटात न्ही चॅकींग करात थंयच पळयात तुमचे कडेन सगळें आसा आतां कोणाक जालां तांकां कुशीन व्हरात ते सगळे बाबडे व्हिडियो करून सांगतात आमकां व्हरा आमी बरे आसा म्हूण. इट्स लायक यू आर पुशिंग देम इन डेथ एंड वाय गेट कसीस गोंयचे भुरगे ते तांच्या मातयेर तांकां येवपाक आयज ना जाल्यार आनी कितें उरना. तांचे डॉलर बरे एक्सचेंज हांगा फॉरेन एक्सचेंज बरें मेळटा ताजेर बरे चल पयशे करतात. आनी जॉब दिवपाक जावना हांचे कडेन जॉब दिवपाक जावना म्हणून ते बाबडे ते सोडून ते खूब आसा कामाक बोटीचेर आनी शिपाचेर तांकां कोणाक खाज आसना ती घरा कडेन बायले भुरग्यांक सोडून इतले सॅक्रिफायस करून घालता. आय रिस्पेक्ट यू उत्तम बाब आय नो बट यू शूड ऑल्सो अंडरस्टँड. हांव वचून रावतलें जाल्यार हांव बसतलें हांव डे कॅन डू मॅन हेज्या पयलीं ताणें खूब जाल्या सुबलक्ष्मी चल वता म्हाका फोन आयलो न्ही. Then all the MLAs can come and talk why Mahila Congress president has been stopped. Why so many police? Mahila Congress इतले सारखे सुपर पावरफुल असले म्हणून खबर नासली म्हाका. या फटाफट शी इज कमिंग. हवय ते एकल्याच चलून येता ना तेजे बायक काडून घेतलो खंय आनी आमी डेलिगेशन म्हणल्यार फक्त 5 जाणां येतली म्हणून आमी थारायल्ले आनी 5 जाणांक आमी स्ट्रिक्ट जाल्ली 5 ते 6 जाणां. आतां ताजी बायक काडून घेतल्या पुलिसांनी ताजे कडेन पास आसा तरी पासून त्या चलत येता म्हणल्यार पळय तूं. Know that nobody can stop us.
पळय फोन मारल्यार पुरो सीएमान नाल्यार हेंचे कडेन इम्पोर्ट करपा जातात एक रात्यां भितर काँग्रेस आसा ती बीजेपी मिनिस्टर्स करपा जाता हेंचे कडेन एक रात्यां भितर कितेंय करपा जाता आतां खंय गेलो तो टकलू अमित शाह आनी खंय गेलो तो नरेंद्र मोदी पळय हाव शी इज कमींग वॉकिंग सी सी बाईक काढून घेतली लायसन्स काढून That's what I'm saying. So we are 4 of us, okay? I am We are not coming. concerned. We I are am only not 4, no? concerned. Pratima, let me tell you. The moment they become 5 years, I'll lift you. Take it from But me. let me go, I no, told you I very need to clearly. see I us. told you very clearly. If the moment That's why when I came and I was with 3, why you didn't let me go? I told you, requested you, take an appointment. अरे अपॉइंटमेंट घेवपाक तुजो सीएमा फोन ऑफ आसा आता धाडा म्हणून सांग. They come and join you. No, one is press. गाडी वाला म्हाका लागना प्रेस. हांव प्रेस I would like to tell हांव तुमकां एक सांगपाक सोदतां गोंयचे प्रेस भावाक न्ही सांगपाक सोदतां की हांव आयिल्लें ऑफिशियल लेटर घेवन and this is regarding this is addressing to the Dr. Pramod Sawant, Honorable Chief Minister of Goa. Hey, don't stop anyone. The subject is requesting to get back our Goan seafarers immediately as the ship is likely to move to Europe from Mumbai port. हांवें ताका एड्रेस केला हँड रिटन लेटर हांवें बरयला सो तो वाचपाक शकतलो म्हूण टायपींग आनी करूं ना हँड रिटन बरयला हांवें त्रास घेतला रिस्पेक्टेड सर Mr. CM, Goa Pradesh Mahila Congress is requesting the Goa government to please look into the matter of our Goan seafarers. Requesting you, sir, to take this matter on priority as the Goan mothers and the sisters are pleading to your government to get their men back. आयज तांच्यो बायल्यो तांच्यो भुरगीं तांच्यो चलयो रडपाल्ल्या गव्हर्मेंटा कडेन जी शीप आसा बॉम्बे डॉकाचेर आसा जाल्यार 40 दीस जाले ह्या बाबड्या आमचे गोंयकार 66 जाणां आयज थंय भितर लॉकडावनात आसात आनी ते अपेक्षा करतात आय एम जस्ट एड्रेसींग लेट मी फिनिश ते अपेक्षा करतात की आमकां हाडा गोंया आमच्या आवय आनी आवय कडेन हाडा म्हणून सो दी शीप खंयची आसा पळय इट हॅज बीन एंकर्ड इन मुंबय फॉर द पास्ट सो मेनी डेज एंड सम ऑफ अ गोवन मॅन हॅव बीन स्टक इन द क्रूज ड्यू टू लॉकडावन एंड द शीप इज अबाउट टू प्रोसीड टू युरोप आतां ती फाल्यां युरोपात वतली शीप आनी थंय इतलें जाल्लें आसा कोरोना व्हायरस ह्या भुरग्यांक न्ही जे बरें आसा तांकां हाडपाचें सोडून थंय आमी फोंडान घालपाक सोदता हे सरकार सो आमी कितें मागतात जी वीथ द शीप वीच इज गोना प्रोसीड टू युरोप टुमॉरो वीच वील बी रिस्की फॉर देम सिन्स द कंडिशन ऑफ युरोप ड्यू टू पॅन्डेमीक has worsened up and there won't be any chance for the government to come back soon as it happens. Last taka sangla hai, some quick action should be taken up CM by central and state government as altogether 650 crew out of which 146 are Indians and 66 are our Goan brothers. So I have told him according to the sources we have got his information that the ship is really moving to Europe 40 days. दोन दीस करून आपण लेटर धाडला ह्यो फक्त काड्यो सांगपाक लागला बीजेपी फक्त काणी सांगपाक लागला आमी लेटर धाडपाक लागल्या आमच्या हातींत ना तें पीएमओच्या हातींत आसा तें हेच्या हातींत आसा हरिद्वार जशें हांवें सांगलां तशें हरिद्वारान हेंचे गुजराती थोडे आशिल्ले आय एम नॉट अगेन्स्ट एनी रिलीजन एंड ऑल बट आय एम टेलिंग दे वर स्टक अप देर बट दीज पीपल वर वेरी गुड इनफ टू सेंड AC buses and get them. So why? Because Prime Minister is a Gujarati, Amit Shah that Faddo is a Gujarati. अरे हे गोंयचे भुरगे हांचे शिराप घेनाकात आमी फक्त इतलेंच मागतात मेळटा न्ही आतां म्हाका एकलें कोणी जाय मरे म्हजे बरोबर No, why don't better discuss? Hey Dave, starting now. Anil, hey. I have done law. I'm a lawyer. No, you don't tell me. You don't go. God knows they might be makan na करतले ते भितर. तुम्ही हांव आयला. म्हाकाच ना करपा आसा हे. हेंका हांव पाते ना. कितें? जालें? अरे
म्हाका अरेस्ट केलें तेणी 100 पाटी म्हाका अरेस्ट केलें हांव दिलें कितें हांकां आपोस्ताद म्हाजी PCMान आपोवपाक घाल्लें म्हणून कित्याक खबर आहा म्हगे आपोस्ताद हांव गोंयची भावां लागून आयलां हांव कितें म्हजें हें करपाक Distance, एक मीटर. What are brothers and sisters? उदय बाब म्हजें तुमी रॅली एक वर्स कित्याक केलें कित्याक अरेस्ट केलें हां CM अपॉइंटमेंट CM फोन कितें करतलें हांव तें मेळना नको नको हां स्टॉप करूया नाही